बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मोगाल बाबा भयणीनो, सगल्यांक तुमकां देवाच्या कृपेन भरलेलो वेळ हांव दितां. वेगवेगळ्या गोराब्यांतलीं आमी, तरूय एकूच सोबा कशी ह्या जाग्यार आमी एकठांय जाल्यां. जेजूक ओदीक चिटकून रावून ताका पोरशी अणभवूंक हो थोडो वेळ ताच्याच सांगाता आमी सारतेल्या. प्रितीच्यानो, जेजूक आमी खरेपणी अणभवतल्या जाल्यार आमच्या जिविताचे दर एके घोडी जेजूचे आसने आमी भोगूंक गरज. ह्या वेळार जिव्या जेजू भोंवतणी एकठांय जावन ताचीच ओळख आमी घेवया. ताच्याच मोगान आमी लासूया. ताकाच आमी अणभवया. सगळें आमचें जिवीत ह्या वेळार आमी जेजूक समोर पळोवया. आत्म्याचे बोलान विस्वास धरून गीत गावया. सगळें जेजूक समोर पिता. सुम्या जेजू, तुज्या सांगाताची आमकां चड गरज. आमच्या कुशलकायेन आमी तुजो सांगात अणभवता जाल्यार आमचेर पिडा, कोश्ट, दूख येता तेन्ना आमकां तुज्या सांगाताची ओदीक गरज. हे वेळार जेजू तुजे मुखार आमी आसां. तुजो सांगात आमी अणभवता. आमचे कोश दुखी तुजे मुखार आमी हाडटा. जेजू, तुज्या सांगाता खातीर आमी तुका दिन वाजता आनी कालतेपणी आमी तुका नमस्कार करता.
His precious King of glory. Hallelujah, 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 प्रितीच्यानो, ह्या वेळार आमच्या जिविता वयर आमी नदर मारूया. आमचे भितर गोरविश्टाय आसा जाल्यार काडून उडोवया. आमी ल्हान जावया. आमच्यो अस्कोतायो जेजूक सांगुया. आमी सगलीं पातकी, ल्हान व व्हड पातक आमच्या जिवितांत आसा. जेजूक जाय आमी एक बरें जिवीत जियेलोलीं. आमची गोरविश्टाय, आमचें पातक आमी सोडून दिलोलें. प्रितीच्यानो, आमचें जिवीत आमी बदलतल्यो जाल्यार, आमचें पातक आमी वळखून घेतल्यो जाल्यार आमी ल्हानवीक जावंक गरज. जेजूक आमचो सोमी, आमचो तारूक म्हूण आमी मानून घेवंक गरज. ह्या वेळार जेजूचो मोग आमचे ताय कितलो व्हरतो तो आमचेच भितर खोल अणभवुया. ताचो मोग आमचे ताय नियालून आमचे पातक सोडून दिवंक तयार जावया. सुम्या जेजू, आमची असोक्ताय आमी मानून घेता. आमी तुका दूख दिल्या. जायते पावटी बरें करून तुका मोहिमा जोडूंक शकतल्या. ती आमी आळसायेन, गोरविश्टायेन करूंक ना. स्वताक गोवाय दिवंक आमी फाटीं सरल्या. कोश्ट दुखाच्या वेळार तुजो पातलाव करचे सुवातेर गुणगुणून आमी आमचें जिवीत एक बार करून घेतलां. आमच्या कोश्टाच्या कुर्साक मोगान आमी वेंग मारूंक ना. उतरांनी, चिंतनांनी आनी कोरण्यांनी आमी पातक केलां. आमकां बोगोस सायबा, सुम्या काकलूत आमची कोर. Lord, have mercy on your people gathered here. Christ, have mercy on your people gathered here. We have sinned through thoughts and words and deeds. Lord, have mercy on your people gathered here. So we are come to Krista Ganglut Guri Tujhe Purjechi. Ami Sui Bhakti-Chintanu Ratpurnyani. Somya Ganglut Guri Tujhe Purjechi. मोगाल बाबा भयणीनो, देवान आमकां जायत्या देण्यांनी भरल्यात.
तातलें एक व्हडलें देणें म्हणल्यार आमचें जिवीत आनी भलायकी. जेजू आमचें जिवीत आपल्या देण्यांनी रंगयता. पिडा कोश्टांच्या वेळार आपलो पेकवणीचो हात लावून तो आमकां बरो करता. ह्या वेळार देवाची बरेपणां आमच्या दोळ्यां मुखार हाडुया. देवाक दिनवासूंक हो सोयीक आमकां फावो जाला. आमच्या कुटुंबा खातीर देवाक आर्गां दिवया. आमच्या जिविता खातीर आमी देवाक आर्गां दिवया. देवान दिलोल्या साक्रामेंता व संस्कारां खातीर आमी देवाक आर्गां दिवया. पवित्र स्नान व बावतिस्मा वरवीं देवान आमकां आपलीं भुरगीं केल्यांत. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. तिरावणी संस्कार व क्रिस्मा वरवीं देवान एके रीत भाशेन पवित्रात्मो आनी ताची देणी आमचेर देवून जेजूची साक्षीदारां जावंक आमकां पाठयल्यांत. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. क्रिस्त प्रसाद व कुमुन्या वरवीं जेजून आपल्याच मासा रोगतान आमकां पोसल्यांत. आमच्या आत्म्याची भूक तान तो मारता. आर्गां तुका जेजू. आर्गां तुका जेजू. संदान संस्कार व कुमसारा वरवीं देवान आपल्या पुता जेजू उदेशी मोगान ताणें आमकां सोडयल्यांत आनी आमकां नवसोलोली मनशां कशीं जियेवंक फावो केला. दिनवास तुका जेजू. दिनवास तुका जेजू. पिडेस्तांची मागणी व सोंतेसांव हाचे वरवीं देव आमकां पेकवणी फावो करता. कोश्टांक पिडेक मोरनाक भावातान फुडो करूंक आदार आनी घोटाय दिता. थँक्यू लॉर्ड. Thank you, Lord. याज्ञिकी संस्कार व अर्थ ह्या संस्कारा वरवीं याज्ञिकांक मागून आपले सोडवणीचो वावर फुडें व्हरूंक तांकां नेमल्यात. याज्ञिकपण देवाचें देणें. ह्या देण्या खातीर देवाक आर्गां दिवया. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. जेजून स्थापलोल्या लग्न संस्कार व कालचार ह्या कोरारा उदेशी गोराबो घडून येता आनी देवाच्या रचणेच्या कामांत सहकारी जावची बापाची सासनीक मोगाची येवजण आमकां फावो जाता. हाचे खातीर दिनवाशिकलजान देवाक आर्गां दिवया. दिनवास तुका बाप्पा. दिनवास तुका बापा. प्रितीच्यानो, देव बाप आपली पोरसां आपली भुरगीं पडटात तेन्ना आपलो मोगाचो हात दिवन आमकां वयर काडटा. आमची गायलां कालचां गोट करता. ह्या सगोट दिनवास एक करून देव बापाक पुताक आनी पवित्रात्म्याक गितांतल्यान आर्गां दिवया. आर्गां जेजू. Jesu, arga Jesu. These are these, arga Jesu, arga Jesu. Arga Jesu. Tuja Pona pasar, Gaele kalis good killa pasar. Tu endelia, Sonia pasar. Arga Jesu, arga Jesu, arga Jesu. These are these
Arga Jesu, Arga Jesu, Arga Jesu. Padri, Padri, Matwasha Pasor, Amoy, Mamoy, Buria Pasor. ह्या वेळार आयचो विशय आमच्या मनांत बाळगुया. दोन दुताचो इतिहास 14वो आवेस्वर वोळ 22 अशें म्हणटा. देवाच्या राज्यांत भितर सरूंक जायतें सोसूंक जाय. देवाच्या राज्यांत भितर सरूंक जायतें सोसूंक जाय. देवाचें उतर आमकां गोठायेन भरता. आमकां बापाच्या राज्याचे दायजी जावंक आदार दिता. सगळें वायट आमच्या जिवितांत येता तें सोंसूंक बळ दिता. ह्या वेळार देवाक आमकां पवित्र आत्म्याचें आसणें भोगूंक फावो कर म्हूण गितांतल्यान मागुया. वेळार देवाचें उतर चित दिवन आमी आयकुया. दोन दुताचो इतिहास 14वो आवेस्वर वोळ 19-28. अंत्योके आनी इकोनिया तावन कांय जुदेव आयले. लोकांक कुपडावून तांणी पावलूक फातरायलो आनी तो मेलो म्हूण सोजमून ताका शारा भायर ओडून व्हेलो. पूण शीत येवन ताचे भोंवतणी एकटवले तेन्ना तो उठलो आनी परतून शारांत गेलो. आनी दुसऱ्या दिसा तो बार्नबासा बरोबर देर्बेक गेलो. त्या शारांत शिव वर्तमान परगटून जायते शीस केल्या उपरांत पावलू आनी बार्नबास लिस्ट्रेक, इकोनियमाक आनी अंत्योकेक परतले. तांणी शिसांक गोठाय दिली आनी भावार्थान तीर रावात म्हूण सांगलें. देवाच्या राज्यांत भितर सरूंक जायते कोश्टोक आमी सोंसूंक जाय.
अशें ते म्हणटाले. दर एके पवित्र सोबेक तांणी जाणटे नेमले आनी मागणे आनी उपास करून ज्या सुम्याक तांणी भावार्थान मानून घेतलोलो त्या सुम्याचे आदीन तांकां केले. पिसेडिया प्रांतांतल्यान ते पांफिलियेक पावले. पेर्गांत देवाचें उतर परगट्टोच ते आतालियेक देंवून गेले आनी थंय तावन तारवार बसून ते आंतुकियेक पावले. ह्या शारांत तावन ते भायर सरलोले तेन्ना थंयच्या भावार्थ्यांचे जोम्यान पावलूक आनी बार्नाबासाक तांणी आतां सोंपयल्ले वावरा पासत तांकां देवाची मजत मागून ताच्याच हातांत घाले. हांगा पावतोच थंयची पवित्र सभा तांणी जमयली आनी आपणा वरवीं देवान केल्लें तितल्यांची खबर तांकां दिली आनी कशे भाशेन विदेशांक ताणें भावार्थाचें दार उगडलें तें बी तांकां सांगलें. शिसां बरोबर ते थंय जायतो काळ रावले. देवाचें उतर हें. देवाची व्हड उपकार. देवाच्या उतराचेर ल्हानसो नियाळ करुया. आमी निकतेंच आयकलां कशे तरेन पावलून आनी बार्नाबासान मिसांवाचें जिवीत सुरू केलें. देवाच्या उतराची परगटणी करीत गेले आनी जायत्या मनशांक देवाशी ओडून हाडले. आपल्या भावार्था आनी कोरण्या वरवीं देवान केल्ल्या बरेपणाची साक्षी दीत गेले. देवाच्या विजमिताची परगटणी ताणें केली आनी देवाच्या नांवान पवित्र आत्म्याचे कुरपेन आनी बोलान जायतें बरें ताणें केलें. लोकांक भावार्थान वाडूंक आनी कोश्टांतल्यान देवाच्या राज्यांत भितर सरूंक शिकोवन ताणें दिली. ह्या तांच्या बऱ्या कामाक लागून थोड्यांनी तांकां फातरांनी मारले आनी मेले म्हूण सोजमून तांकां सोडले, पूण ते उठून दुसरे सुवातेर परगटीत गेले. सगल्यांक धीर दीत तांकां देवाचें उतर मानून घेवंक आनी त्या जिवितांत वेव्हारांक घालूंक सांगलें. प्रितीच्यानो, तांणी अशें केलें जाल्यार आमच्यानूय अशें करूंक जाता, कित्याक आमी देवाचीं भुरगीं. आमकांय देवान पवित्र आत्मो दिला. आमकां क्रिस्तांची शांती फावो जाल्या. जेजूची शांती जावन आसा शांती पवित्रपणाची. आमकां पवित्रपणान जिवूंक आदार दितली शांती. जेजूची शांती जावन आसा मोगाची शांती. आमकां मोगान जिवूंक आदार दितली शांती. जेजूची शांती जावन आसा शांती सुटकेची. आमकां बोलान कुरपेन भरतली शांती. आमकां दुसऱ्यांक बोगसूंक आदार दितली शांती. हाचे वरवीं आमकां बापाच्या मोगान जिवंक आदार दिता आनी बापाचें राज परगटूंक आदाराची जाता. अशें आमी देवाच्या राज्यांत भितर सरूंक पावतल्यांव. प्रेज द लॉर्ड. प्रितीच्यानो, दोर्नदूताचो इतिहास 14वो आवेस्वर वोळ 22 म्हणटा. देवाच्या राज्यांत भितर सरूंक जाय तें सोंसूंक जाय. ह्या वेळार कसले कोश्ट आमच्या मनांत येतात काय? पयले सुवातेर आमी उगडास धरुया. Suffering is the path to the kingdom of God. कोश्टां वरवीं आमी देवाचें राज जिखूंक शकतात. जेन्ना आमचेर कोश्ट येतात तेन्ना आमी ओदीक देवा लागीं येतात. आमचो भावार्थ ओदीक जिवाळ जाता. आमी देवाचे काकलुतीक आशेतांव. देवाचो मोग त्या वेळार आमी चाकूंक पावतांव.
भावा भयणीनो, देवाच्या राज्यांत भितर सरूंक कोश्ट मोतींत हाडटना पयले सुवातेर आमी नदर मारुया संवसाराचेर. देवान सोबीत सुंदर संवसार रचलो. तातूंत आमी मनीस यात्रेकारां कशीं देवान धाडल्यांत. आमचें म्हत्वाचें काम ह्या संवसारांत जावन आसा जें पावलू आनी बार्नबासान केलें तें. देवाचें राज परगटचें, देवाची बरी खबर दुसऱ्यांक पावोवची आनी एक दीस परत देवाच्या राज्यांत वचपाचें. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. पूण आमी तशें करूंक विसरता, कित्याक आमी संवसाराक बुलवता. संवसार आमचें सासणाचें तिकान कशें करून दवरलां. देवाक वेळ दिवंक आमचे लागीं जायना, कित्याक आमी बिजी आसा हेर राटींनी. दुसरी अडचण आमच्या जिवितांत उप्रासता ती म्हणल्यार भिरांत. ह्या भिरांतीक लागून आमी देवाक परगटूंक फाटीं सरता. आमी आमचेरूच पातयेता आनी निर्णय घेता. देवाचेर पातयेवन जिवंक आमी फाटीं सरता. आमी चिंतता दुसरी आमकां कितें म्हणटलीं तें. प्रितीच्यानो, देवाच्या राज्यांत भितर सरूंक आमी देवाची आज्ञा मानून घेवंक गरज आनी जेजूक परगटूंक गरज. हें करूंक जायत्यो संवसारी आडखळी येतल्यो, जायतें आयकूंक पडटलें. पूण आमी आमचें कार्य भावार्थान, मोगान, विस्वासपणान फुडें व्हरूया. आमेन. ह्या वेळार आमची थोडी मागणी आमी जेजू फुड्यांत दवरुया. आमचो जबाब जावं दी. मोगाल जेजू, आमचे मागणें आयकून घे. आमच्या भाग्यवंत बापान आनी सगळ्या गोवल्यांनी पवित्र जेवण आपल्या जिविताचो माज करून ताच्या बोलान आपले पोरचेक सुबाम चोरवाक पावूंक तांकां कृपा दी म्हूण बापा लागीं मागुया. जबाब: मोगाल जेजू, आमचे मागणे आयकून घे. आमच्या राजकारभाऱ्यांनी जेजूची देख आपणावून आपले पोरचेक खरें उदारगतीचें आनी शांतीचें जिवीत मेळोवंक आपलो जीव उदारपणान आनी जबाबदारेन भेटोवंक तांकां बोल आनी जानवाय मागुया. जबाब: मोगाल जेजू, आमचे मागणे आयकून घे. मोगाल जेजू, आमचे गोराबे मोगाचे तेवे कर. आमच्या गोराब्यांनी शांती आनी मोग वसूं. एकामेकाक आमचो हुस्को दाखोवंक आमी जाणो जावं. एकामेकाक सोजमूक, वाखाणूंक आनी गरज तेन्ना बोगसूंक आमकां आयती कर म्हूण मागता. जबाब: मोगाल जेजू, आमचे मागणे आयकून घे. मोगाल जेजू, पिडेंत कश्टवतल्या भलायकी फावो कर. दुमालो सोंसतल्यांक बरवसो आनी गोठाय फावो कर म्हूण मागता. जबाब: मोगाल जेजू, आमचे मागणे आयकून घे. सगळीं दिमी घालुया आनी जेजून शिकयलोलें मागणें बापाक उबारुया. आमचे बापा स्वर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी. आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस. आनी आमकां तालनेत पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन.